एजिकेल पयलो आविसूर प्रस्तावना 30व्या वर्सांत 4थ्या म्हयन्याच्या 5व्या दिसा केबार नदी लागीं निर्वाशामध्ये हांव आसलो तेन्ना स्वर्ग उक्तो जालो आनी देवा थावन आयिल्लीं दर्शनां हांवें पळयलीं। जोयाकीम राजाक परदेसान व्हेल्यार 5 वर्सां जाल्लीं। म्हयन्याच्या 5व्या दिसा सर्वेस्पराचें उतर एजिकेल यादनिकाक बुजीच्या पुताक कालदेकारांच्या देसांत केबार नदी लागीं पावली। थंय सर्वेस्पराचो हात ताचेर देंवलो। सर्वेस्पराच्या रथाचें दिसणें दोळे उबारून पळय जाल्यार उत्तरेथावन सुटलोलें एक वादळ येतालें। एका व्हडल्या कुपांतलो झगझगीत उजो भायर सरतालो आनी ताची भोंवतणी मळब सगळेंच उजवाडान चकचकताली। उज्याच्या झगझगा मदीं पितूळ तशें कितें तरी चकचकताली। ह्या वादळाच्या माजाक 4 जिव्यो रचना कश्यो दिसताल्यो। तांचो आकार असो आसलो। तांकां आसलें मनशाचें रूप। एकाक 4 तोंडां आसलीं, एकाक 4 पाखटे आसले। तांचे दोके नीट आसले। पाडकुल्या भाशेन तांकां तोलवे आसले, पूण हे चकचकीत केल्ले पितुळे भाशेन झिकझिकताले। तांच्या 4 तोंडां आनी 4 पाखट्यां भायर तांकां 4 मनशाचे हात आसले। एका पाखट्या पोंदाक एक हात। त्यो रचना आपल्या पाखट्यांनी एकामेकाक तेंकताल्यो। चलतना त्यो हे आनी ते वाटेन वळो नासल्यो, पूण बराबर नीट उब्यो चलताल्यो। एके जिवे रचनेक 4 वेगळीं तोंडां आसलीं। मुखायल्यान एक मनशाचें तोंड, उजव्यान एक शिवाचें तोंड, दाव्यान एक बैलाचें तोंड आनी फाटल्यान एक घोणीचें तोंड। दर एके रचनेचे 2 पाखटे विस्तारलेले आसले आनी अशें ते शेजारच्या रचनांच्या पाखट्यांक तेंकताले आनी दुसऱ्या 2 पाखट्यांनी त्यो आपलेंच आंग धांपताल्यो। एक नीट उबी फुडें वेताली। आपकुशेन आपणाक जाय ते दिशेन त्यो वेताल्यो आनी चलतना हे आनी ते वाटेन त्यो वळो नासल्यो। जिव्या रचना मदें उज्याच्या लास्त्या इंगळ्या भाशेन कितें तरी आसलें। जिव्या रचना मदें फाटीं फुडें नेटान धांवत्यो चुडी आसल्यो। उज्याचो चकचक वाडत वेतालो आनी त्या उज्यांतलो विजाचो लोक भायर सरतालो आनी त्यो जिव्यो रचना जगलावण्या भाशेन नाच जाताल्यो आनी नव्यान दिश्टी पडटाल्यो। ह्या जिव्या रचनाचेर नदर मार जाल्यार 4 तोंडाचे एक जिवे रचनेचे कुशीक दोतोरेर हांवें एक चक्र देखलें। आकारान आनी घडणुकेन ही चक्रां झिकझिकीत लोसण्या सारकीं दिसतालीं। चौगांकूय तेंच रूप आसलें आनी तीं अशीं आकारलोलीं आनी घडलोलीं आसलीं की एक चक्रा भितर आनी एक चक्र आसा म्हूण दिसतालें। 4 दिशांतले
खंयचेय दिशेन ती घुंवन गेलीं जाल्यार घुंवताना तांकां हे आनी ते वाटेन वळची गरजूच नासली. तांचो घेर तोटाक करपा सारको इतलो व्हड आसलो आनी चारूय चोकरांचे आटे सगळेच चुकचुकताले. जिव्यो रचना चलूंक लागताल्यो तेन्ना तांचे कुशीक चोकरांय वेतालीं आनी जिव्यो रचना जमनी वेल्यो उडटाल्यो तेन्ना चोकरां उडून वेतालीं. त्यो रचना आपणाक जाय ते दिशेन वेताल्यो आनी तांच्या वांगडा चोकरांय वेतालीं, कित्याक ती त्या रचनाच्या नियंत्रणा खाल आसली. जिव्यो रचना फुडें वेताल्यो तेन्ना चोकरां फुडें वेतालीं. त्यो थांबताल्यो तेन्ना तीं थांबतालीं. त्यो जमनी वेल्यो उडून वेताल्यो तेन्ना चोकरांय जमनी वेलीं उडून वेतालीं. जिव्या रचनाच्या माथ्यार सुर्यकांता भाशेन लोकलोकीत एक कळस कसो आसलो. वो तांच्या माथ्या वयर विस्तारलेलो आसलो आनी ह्या कळसा पोंदाक एक एक रचनेचे 2 पाकटे नीट विस्तारलेले आसले आनी शेजारचे रचनेच्या पाकट्यांक तेंगताले आनी तिचे हेर 2 पाकटे तिचे आंग पांगुरताले. तांच्या पाकट्यांचोय आवाज हांवें आयकलो. उडटाना तो गंगेतल्या दर्याची गाज दिसतालो. पेण्यांत सोदतल्या वरिश्ठ फौजेचो आवाज कसो सोरपदवेदार देवाच्या ताळ्या सारको आनी त्यो रचना थांबताल्यो तेन्ना त्यो आपले पाकटे कवळून दवरताल्यो तेन्नाय आवाज आयकूंक येतालो. तांच्या माथ्या वयर आसलोल्या कळसा थावन नीळ रत्नाचें केल्लें एक शिवासण दिसतालें. त्या ऊंच ऊंच शिवासणार बसलोलो मनशा सारको कोण एकलो दिश्टी पडटालो. पेंगटा थावन वयर पर्यान आकट्या मदें झिगझिगतले पितुळे सारको तो दिसतालो आनी पेंगटा थावन सकला पर्यान एक उजो कसो सोभोवती लोकलोकीत उजवाड घालतालो. पूण त्या लोकलोकाक पावसाच्या दिसांनी कुपां मदें चोकचोकतल्या दंडुबाळा सारके सगळे रोंग आसले. वो देखावो सर्वेस्पराची मोहिमा म्हूण म्हाका गमली. तो पळोवन हांव साश्टांगी पडलो आनी तेन्ना म्हजे लागीं उलयतल्या कोणाचो ताळो हांवें आयकलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.